मेजॉरिटी फूल तेंची जायते एमेंडमेंट हाडले तेणी. गोंयकार दोय धापून पळयतात तरी आसतना तांकांच मतां मारतात. हें आमचें दुखणें पयलें. आयज जर आमी हें भोगतात तेजें सगळें तेजें कारणीभूत जावन आसा सगळे आमी गोंयकार. भायले लोक येवन मतां मारिनात ते निवडून थंय पावना. आयज बिरेशा आसलो तो कारांबोली आसा, बोमाय आसा, तो चिमोलकारांच्या बरोबर आसा, त्या पाळ्या बरोबर आसा, सगळ्यां बरोबर आसा. असलो आमदार जर गोंयांत दिल्ले आमी हे जाल्यार आमकां आमचेर ही पाळी येवची नासली. आमदार बरे आसत जाल्यार सगळें गोंय सुशेगाद उरतलें आमचें. हें दायज आसा पळय तें हेणी BJP वाल्यांनी वळखलेंच ना आमचें गोंयचें दायज जें आसा पळय हें आमी बारीक लोकांनी बारीक समाजान राखून दवरलेलें आसा. तेजी हत्या करपाक हे आयज येयल्ले आसा. हें दायज जर राखतले जाल्यार मतां मारता आसतना हे बारीक लोकांनी विचार करचो पडटलो. आयज जर हे खरे गोंयचो कणो जर जावन आसा तो बहुजन समाज, तो ST म्हण, OBC म्हण, सगळे SC ST, हे सगळे जे गांव जे आसा पळय तितून कोण बसले सांग पळय. हे गोंय कोणें राखलेलें? हे दोंगर, हे शेतां, ही कुळाकारां, ही आमी बारीक लोकांनी कसून दवरलेली. आयज सगळी ही भाडकारांची. भाडकार केन्ना येयले? तूं जर काडून पयशे सर्वेन वचोन जाल्यार हे जे लँड जे आसा पळय सगळे देवांच्या नांवार आनी कोणाच्या नांवार आमचे लागलेली आसा. आनी तेजे मुणकार हे बारीक समाज, ST समाज मेन करून हेजो हें आसा, हकदार आसा. तांकां खंय तरी त्या टायमार आमचे लोक मातशे कमी शिकलेले. ह्या कारणान ह्या भाडकारांनी आमकां फटयले. 1907 हेणी आपली नांवां घातली थंय. आनी हे जाणटेले आमी कसोय येयली शेतां भाटां कुळाकारां. हेजोच फायदो आयज हे घेवंक लागले. खंय तरी भाडकारांक हातीन धरून हे मेगा प्रोजेक्ट हाडप, तेंचे ह्यो जमनी ज्यो आसा त्यो भाडकारांच्या घशान घालप आनी बारीक लोकांक खंय तरी फटप. बारीक लोक आसा जेणी कसयले गोंय राखले ते आयज तडफडटाय अशे आपलो हक्क मागता. आयज ऑलरेडी आमीचे गोंय काडून आमी तेंच्या ताब्यान दितले. तो जो सरकार पयलीं आसलो पळय 12च्या पयलीं बसून जो सरकार आसा तो कितें तरी आयकतालो आमचें. आज आमी पयले 3.5 वर्सां आमी रडटा अक्षरशः. आमी आमचे सगळे दुखणें मांडले. तुमी जाणा आसतले सगळे पत्रकारांक खबर, सगळे गोंयच्या कानाक कोपऱ्यान गेल्ली आसा खबर. पूण एकूय गोश्टीचें उत्तर दिवपाक ह्या सरकारा कडेन जायना. तुमी जर सारके आसा, तुमी जर हक्कान त्यो जमनी जर खाता आमच्यो जाल्यार तुमी तेजें उत्तर दिवपाची गरज आसा. आयज तुमचे कडेन एक प्रश्नाचें उत्तर आमचे कडेन ना. आयज बिरेशाचो असलो मनीस मोजकेच आमचे जे उरल्या पळय तांकां आयज आमी फुडल्या येणाऱ्या काळात बळकटी दिवपाची गरज आसा. आनी बिरेशाचे असलेच मनीस आयज आमी निवडून हाडपाची गरज आसा. जाल्यारूच आमी सुखान उरतले.